क्लोज करपाक जाय. हांवें ऑलरेडी स्टेटमेंट केलां. JICA, irrespective of whatever, JICA word has to be close in PWD. तेजे खातीर हांवें एका परतून परतून मॉनिटरींग करता की अल्टिमेटली जायका क्लोज केलो म्हूण आमी टेक ओवर करपाक जाय, पीडब्ल्यूडीन टेक ओवर करपाक जाय, जावं तें सिवरेज जावं तें वॉटर. सो त्या दिसांनी म्हजें चालू आसा. डेडलायन एक सोंपली म्हजी, दुसरी डेडलायन चालू आसा. We will see that JICA पळय आतां जायका आमकां त्या प्रोजेक्टाक पयशे दिवचे ना. पूण कितें जालां, हांव एग्जाम्पल दिता. 9 वर्सां पयलीं पयलीं पीडब्ल्यूडीन घातली JICA under pipeline, PVC pipeline. तितून उदक वचोंक ना. आज ती पायपलायन 9 वर्सां जेन्ना पायप घाल उदक घालता तें फुट्टा. लोकांक दिसता आमी इनफिरियर क्वॉलिटी काम केलां. इशू कितें आसा, it is technical issue. तितून उदक चलना जाल्यार तो ब्रिटल जाता आनी ती पायपां आतां फुटपाक लागल्या. सो that now work cannot be taken under JICA, so PW has to take it over within the state fund. सो हेजे खातीर खुबश्यो गोश्टी आसा. It will take me some time. I will put on system. पण जायका दोनूय सिवरेज आनी हें ते बंद करपाचे विचारान हांवें घेतलेलें आसा. आनी मे बी फुडें जायका जशें वॉटर सप्लायचे 24 वरांचे तूं परतून परतून म्हाका पत्रकार विचारता, तेजे खातीर एक म्हजी टोटल टॅक्निकल टीम आमची बसतली. If required, will take experts from outside to see that over the vision of the next few years we will be able to give 24 hours. आनी तेन्ना मागीर JICA will come back again to help us in assisting in doing that. कित्याक जायकान 10 वर्सां पयलीं रिपोर्ट केल्लो, त्या रिपोर्टा भितर खुबशे चेंजीस जाल्या. 10 वर्सां आमी ते करूंक शकूना. 10-12 वर्सां पयलीं, 14 वर्सां पयलीं रिपोर्ट केल्लो जायकान 24 वरां दिवपाक जाय. ती आतां आवटडेटेड जाल्या. ती आतां पॉप्युलेशन